केपेची उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार, सब रजिस्ट्रार अशो साबार सरकारी अधिकाऱ्यांची ऑफिसां आशिल्ली इमारत कड्डम जाल्या। सरकारान अशा कांय इमारतींची वळेरी काढल्या आसली तरी ही गजबजलेली इमारत केन्ना जाग्यार पडटा हाची लोक वाट पळयतात। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते केप्यां जे डेप्टी कलेक्टर ऑफिस आसा, मामलेदार आसा, BDOचे आसा, सब रजिस्टर आसा, ह्या ऑफिसांक आमी सध्या थंय आसात। आनीक तुमी जाण आसतले की ही जी बिल्डींग आसा केपें डेप्टी कलेक्टर, ही बिल्डींग सामकी बॅड कंडिशन आसा। सध्या हेजे थोडेशें रिपेरिंग काम चालू आसा। हेजे फावंडेशनां सुद्दां मार येयले कडेन आसा। म्हणटकीर ही कितलीशी तेंप जालो हे हांगा केलेंच ना। हे जे रिपेर म्हण तें केलें ना। आनीक हे रिपेर करपा म्हळ्यार PWD जी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाची जी ऑथॉरिटी आसा हेणी करपा जाय आसा। इतली मेन बिल्डींग ही आनी सगळी लोकांक हांगा इम्पॉर्टंट म्हणजे मेन सिटी केपेची सगळी बारीक बारीक गांवचे लोक आसा ते मेन म्हणल्यार हांगा येवपा पडटा तांकां सगळ्यांक केपें। आनीक हीच जर अशी जर बिल्डींग जाली आनी फाल्यां कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्स कोण आसतलो। आनी त्याच बरोबर ही जी पयर केपेचो MLA जो एल्टन डिकॉस्टान सांगलें की ही बिल्डींग बॅड कंडिशन आसा, असेंब्ली सांगलें त्या हेजेर CMान सद्याक एश्युरन्स दिले कडेन आसा की आमी जी म्युन्सिपालिटीची न्यू बिल्डींग जी बाजारांक सध्या आसा हितून शिफ्ट करची म्हणून आनी आमी करपाचो प्रयत्न करता म्हणून आतां पळोवया कावन्सिलराक विचारून केपेची जे कावन्सिलर आसात हांकां विचारून ते कितपत रेडी आसा ते हे बिल्डींग दिवपाक। कित्याक ही केपेकार जाली आनी ह्या कावन्सिलराची हार्ट ऑफ सिटी म्हणटा तशें काळीज ही बिल्डींग न्यू बिल्डींग आसती आनी हे काळीज दिताले काय ना म्हण ते पळोवचे पडटले। नव्या पोरन्या इमारतींचेर थळाव्या नगरसेवकानय उजवाड घातलो। आयकात दयेश नायकाक। प्रयत्न कितें आसा जी सरकारी ऑफिस आसा ती बिल्डींग गुड कंडिशनाचेर ना, ताका शिफ्ट खंय तरी करपा जाय। तशें पुलीस स्टेशन मोडटा आसतना PWD क्वॉर्टर्स आसात थंय रिपेर करून पुलीस स्टेशन थंय येलें। तशें केप्यां सरकारी जमीन आनी सरकारी क्वॉर्टर्स जावं सरकारी अशीच आनी 2 पुलीस स्टेशन केल्या पळय तशें बीन बिल्डींग थंय आसा। आतां पयर आयकलें पूण कितें आसा आमचो प्रयत्न कितें आसा केपेकाराचो जे आमी टेनंट्स जे आसात ते शॉप्स ओनर्स जे आलेले तांकां आमी दुसरे कडेन शिफ्ट केल्यात जावं तांकां आमी अशे दुकानां बांदून दिले कडेन आसा तेंचो प्रयत्न आसा। आयज ही जवळ जवळ 3 वर्सां जालीं बिल्डींग तटकळत आसा। बारीकशे कारणां खातीर आमी ही बिल्डींग जी आसा बांदपा खातीर हँडओव्हर DMA केले कडेन आसा, सुडा दिले कडेन आसा। अजून ती कंप्लीट जावना, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा, आमी फॉलोअप करीत आसा। ती जर आमकां ते हँडओव्हर केलो जाल्यार आमी त्या लोकांक तितून घालपा आसा। पूण आयज मदीं सडनली आयकोंक येलें की मामलेदार ऑफिस जे आसा ते तितून शिफ्ट करची म्हणून, पूण तें पॉसिबल ना। कावन्सिलान डिसिजन घेवची पडटा। ती आमची बिल्डींग जे नॉट गव्हर्मेंट बिल्डींग न्हू ती, पूण कितें आसा CMान सांगले त्या प्रमाणे तेजे विचार करपाक जायो। म्हणटकच जी भाटां एक बिल्डींग आसा आमची ऑलरेडी टोटल ती आमी ऑक्युपायड आमचे कडेन आसा, आमी अजून ऑप्शन करूना। जर तर इतली इमर्जन्सी जर गव्हर्मेंट आसा जाल्यार आमची एक भाटां बरी एक बिल्डींग आसा थंय ती व्हरपाक शकता, जाणे करून ट्राफिक कंजेक्शन बी कमी जातलें। तो एक सोल्युशन आसा। पूण ही जी बिल्डींग आसा ते आमकां जे वेपारी आसात ते खंय वतले, तांकां ते व्हडली बिल्डींगेक ते दिले जाल्यार ते शक्य ना। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।